आज आम्ही फोवांचो चिवडो करतात. हे फोव, हे चण्याची दाबी, कातलेचे नाल्लाचे कातलेचे कुडके केल्या, बियो, किसमिस, ही साखर, मीठ, सांसवां, तिखट, मिरची पिठो, हळदीचो पिठो आणि कढीपत्ता. हांवें तेल फोंडांक घालपाक तेल घातला. आतां हांव सांसवां घालता, कढीपत्ता, मातसो चाळपाक जाय. हांव हे सगळे घालता. हे फोण्ण करून हांव पयलीं दवरता. सांसवां बिसवां सगळीं घातल्यान आतां हो मातसो बंद केला आनी दवरला. मागीर हे पळय, वो मिरची पिठो, हळदीचो पिठो, मीठ आनी साखर ही हांव पयलीं अशी मिक्स करता. अशी मिक्स करून दवरपाचो. आनी हांव इल्लें इल्लें पळय तेल तापत दवरलां. तेलान आतां इल्लें इल्लें भाजून हांव हितून घालतलें. हे कशें तेलान फोव फुलोवंक जाय. हे फुल्ले आतां हे पळय. आतां परत एक फाटी केलो, दोन फाटी केले, अशें करीत रावूंक जाय. इल्लें इल्लें घालून सुबेज करप. असो चिवडो मागीर परत चाळप आनी ते फुलोवन हितून घालप आयदनान आनी इल्लो इल्लो पिठो मारप.